आज दनपारां आल्तिनो हांगासर एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या ह्या गोडावनान फाटल्यान तुमी पळयता ह्या गोडावनान एक डेड बॉडी सापडली। मेळटा ते इन्फॉर्मेशनान ही डेड बॉडी रिजारियो फेर्नांडीस 52 इयर्स ओल्ड हो UDC पदाचेर काम करपी एक्सायज डिपार्टमेंटान जेन्ना सकाळी तो आयलो हांगासर आनी त्यांनी हाजरी दिली आनी तेजे उपरांत तो खंय गेलो कोणाकूच खबर ना। तेन्ना स्टाफान ताका कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न केलो आनी भरपूर प्रयत्न केले, एक पर्यंत प्रयत्न केले। तेजे उपरांत तांच्या दुबाव लागलो, तेजे कडेन चावी आसताली ह्या स्टोर रूमाची। तांकां डावट लागलो आनी ते हांगासर आयले आनी चॅक करपाक जेन्ना पळयलें तेन्ना रोजारियोची बॉडी खंय ना खंय हँगींग आशिल्ली आनी तेंच्यांनी जे स्टाफान रोखडेच पणजे पुलीस स्टेशनाक कळयलें आनी पुलीस हांगासर आयले आनी तेजे उपरांत पंचनामा केलो आनी आतां सद्या बॉडी ही GMCन पोस्टमॉर्टमाक गेल्या। हेजें कारण कितें आसा हे पुलीस शोध लायता आनी हेजेर आमी चड अपडेट घेवन येतले। अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा।